सिच्युएशन खंय आहा तो आमकां दाखोवन दिवचो पडटलो. Have to travel for 70 kilometers to register, to demand for registration, and that too not a simple registration of FIR, that too for the suicide case of one child. आज ही जी फॅमिली आहा ती भंडारी समाजाक बिलोंग करता. हांव भंडारी समाजाचें नांव एकाच लागून घेता कित्याक बीजेपी सरकार जो आहा पळय भंडारी समाज चड आसलेल्या कारणान तेंचे इलेक्शना टायमार भंडारी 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 म्हणून वोटींग घेता आनी नॉर्थ गोवाचो MP जो आहा पळय तो निवडून येता. आज त्याच भंडारी समाजाच्या लिडरांक आनी सगळ्या ऑर्गनायझेशनाक ही फॅमिली उलो मारता की हो इनजस्टीस जो आहा पळय एक भंडारी समाजाच्या भुरग्याचेर जाल्लो आसा आनी आज तो भुरगो आयज तेंच्या मुखार ना. पूण ही लेटरां तरी क्वायट इनफ आसा की बरोवन दिल्ले लेटरां सुसायड फर्स्ट अटेम्प्ट करचे पयलीं लेटर बरलेले आनी सेकंड अटेम्प्ट केला तेज्या पयलीं दुसरो अटेम्प्ट केल्या पयलीं बरयल्ले आसात आनी त्या सेकंड अटेम्प्टाक पॉलिटिशियनाचो हात आसा म्हणून सांगता. तो कोण तो पॉलिटिशियन, खंयचो पॉलिटिशियन इनवॉल्व आहा ह्या सुसायड अटेम्प्टाक. आता प्रश्न हो येता जेन्ना एक मनीस एक भुरगो कितल्या वर्सांचो म्हणलें तुमी 28 वर्सांचो भुरगो जेन्ना फर्स्ट लेटर बरयता की आपूण अटेम्प्ट करतलो सुसायडाचे कित्याक लागून आमकां टॉर्चर आसा म्हणून ते फॅमिली टॉर्चर करता जाल्यार पुलिसांनी त्या हेजेर कितें केलें तें गोंयाक कळपाक जाय. कित्याक काणकोण पुलीस स्टेशन जें आहा पळय तें फेलियर म्हणून ह्याच इश्यूक न्हू कितलेशे इश्यू आयज आमच्या नजरेक येयल्ले आहा. क्रूज बाबान सुद्दां तो विशय घेतलेलो आसा. प्रतिमा क्रूज बाब जो जॉन फर्नांडीस आसा ताजो अटेम्प्ट जाल्लो सुसायड ऑर मर्डर हो क्वेश्चन मार्क जनते मुखार आयिल्लो पूण तो इश्यू आजून पर्यंत रिजॉल्व जावना. तो चीफ मिनिस्टरा कडेन पावल्लो आसा विशय. आतां हो दुसरो विशय आयिल्लो आसात आनी दुसरो विशयूय होच आसा. सुसायड केलो FIR रेजिस्टर जायना. सुसायडाच्या पयलीं नोट बरयल्लो आसात आनी नोटाचेर बरयल्लें आसा की पॉलिटिशियन इनवॉल्व आसा म्हणून. दुसरी गजाल हॅरेसमेंट चालू आशिल्लें जमनी खातीर ती म्हणटा की जमीन ट्रान्सफर कर म्हणून आपल्या नांवाचेर. म्हळ्यार आयज गोंयांत लग्न तर जातलो जाल्यार भुरग्याक हे हॅरेसमेंट भोगचें पडटा काय कितें. आतां हांव कोणाची बाजू आनी कोणाची बाजू घेवप ना घेवप हें उलयना पूण हांव एक गजाल सांगता की आमचो सरकार जो आहा पळय पुलीस डिपार्टमेंट इज फेल्ड एंड फेलिंग टू रेजिस्टर एन FIR हो पयलो रायट आहा खंयच्याय मनशाचो. म्हाका म्हाजे इन्सिडंट म्हाका रायट आसा की थंयसर पुटअप करपाक. कंप्लेन घातलेली तेंच्यांनी 5 तारखेक. ही 5 तारखेची कंप्लेन घेवन पुलीस उशापणाक न्हिदले. पुलिसांनी कितें करपाक जाय आशिल्लें. ही 5 तारखेची कंप्लेन आहा तेन्ना तेच्या नंतर तुमी सगळें इन्वेस्टिगेशन जावन FIR करपाक जाय आशिल्ली. बरें त्या हे तुमकां तांच्यात म्हाका दिसता लॉयरान गायड करून तांकां कित्याक दिना, खंय आहा ती, कोणाच्या घरा कडेन आहा, MLAच्या घरा कडेन आहा, होम मिनिस्टराच्या घरा कडेन आहा, चीफ मिनिस्टर तूं होम मिनिस्टर आहा तुज्या घरा कडेन आहा. कित्याक लागून ही FIR रेजिस्टर जी आहा ती तांकां मेळना. What is stopping you? Who is stopping you? Who is the politician involved in this suicide case? Please, people of Goa wants answer from this. आणि अशो केसीस जर तर गोंयभर जावपाक लागले पुलीस सुसायड करता मागीर ताच्या नंतर पुलीस सुसायड म्हणजे भुरगो हॅरेसमेंट करतालो म्हणून सगळे भायर येता. आयज गोंयांत सुसायडाच्या वयर सुसायड चल्लेली आसा. जॉब स्कॅमाक सापडले सुसायड. पुलिसाचे भितर लव अफेअर्स जी आसा नाजाल्यार कोणाचे फिलिंग्स आसा तेच्या बद्दल सुसायड. जरी तर कोण लग्न जालो आनी घरा कडेन बसता जाल्यार सुसायड. आयज भुरगे खंयच्या दिशाचेर पावंक लायला आनी आज पर्यंत चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा भिवपाची गरज ना. गोंयांत लास्ट एका वर्सांनी मोर दॅन 25 to 30 सुसायड्स गोंयांत केसीस जाल्ल्यो आहा. तेतून चडशे भुरगे आहा आनी ह्या भुरग्यांनी सुसायड कित्याक केले आनी अशी सिच्युएशन कित्याक येता हेजे काम आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची आहा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, आर यू गोइंग टू टेक होल्ड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सी इन टू दीस मॅटर. आज FIR एकूच गजाल आसा 46 days FIR रेजिस्टर जायना म्हणून ती आवय तिजे भुरगो ना जाल्लो आसा. आज तो भुरगो परत हाडपाक शकना पूण त्या भुरग्याक जस्टीस मेळपा खातीर ती हांगासर
70 किलोमिटर्स मोर दॅन 70 किलोमिटर्स ट्रॅव्हल करून तिका हांगा आझाद मैदानाचेर येवचें पडटा जाल्यार हेतून हांव सांगता सरपंच जावं तो MLA जावं तो चीफ मिनिस्टर सगळ्यान फेल जाल्ले आहा. People are coming to Azad Maidan to get justice. So Azad Maidan is a solution, or police station is a solution, or a elected representative's house is a solution. People of Goa have to think about it. म्हाका दिसता तुमी फॅमिली कडेन उलयलें चड बरें. फुडें बसा. पयलीं तेणी भायर आसतालो, भायर आसले कडेन तेणी चेडवान हाडलो ताका, मुद्दम हाडलो, 2 म्हयन्यान हाडलो, 2 म्हयन्यान हाडलो आनी ताका सांगलें तें आमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले, जॉब दिता म्हूण सांगून ताका घेवन आयलो. आमकां कांय खबर ना, ताका पासपोर्ट बी तेन्ना सरा कडेन आसली. आनी जेन्ना मागीर येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता तेन्ना म्हाका वाटेर फोन केला हेजेर एअरपोर्टार, मम्मी हांव येता म्हणपा लागलो. हांवें मागीर कितें रे शाण्या येना रे पुतो जाल्यार ना, तेणी सांगला आपल्या यो म्हणला गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हूण सांगला, घर बांद म्हूण अशें म्हूण सांगपा लागलो म्हाका. हांवें मागीर सांगलें पुता तूं येयनाका अशें म्हण कसो आयकून जालो. येयलो तेमगेर वचपा लागलो, येवपा लागलो, वचो लागलो. आनी एकदम सकाळ फोन केलो तो फोन काडप ना, काना लायलो. तेणी सकाळ लागलो फोन केलो तो सांजे फोन हें करप. ते हें करून मागीर तेमकां अचानक तेगेली तेन करपा तयार केली. तेम केलो, सगळें केलो. आमकां सांगलें ना तेन करता तेन्ना बी. आनी आमी चालले तेम बाबा कोणा सांगून केलें शाणू म्हणल्यार ना, तेगे डॅडीन आनी चेडवान म्हणपा लागला आपल्या मुद्दम फोर्सान हें केला आनी तुमकां सांगना तुमकां सांगना जाल्यार आपूण वगीर येवपाना म्हणपा लागलो. मागीर आमी म्हणल्यार पुता आमगे उदक सांगप न्ही म्हणपा लागलें. ना डॅडी आमकां सांगला आपल्या तुमचे कडेन उलयनाका म्हूण सांगला. इतलें म्हणटा तेजे नंतर मागीर बाय चेडो म्हणपा लागलो मम्मी तुमी टेंशन करनाका गो. आनी सगळें जालें बी आनी अचानक मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी आपल्याक खूब टॉर्चर करता म्हणपा लागलो, खूब आपल्याक रावपा नाका म्हणपा लागलो, आपूण खंय दिता म्हणपा लागलो. तो कितें तशें करून करता शाणू म्हणलें. तो म्हणटा ती प्रॉपर्टी तेजे नांवार करना म्हूण हें इतली केलें तेणी. ते इतले करून मागीर सोसायट गेली. सोसायट करता त्या सोसायट करता म्हणटरी हांव गेलें पोलीस स्टेशना सराक सांगलें. तेमी इतलें बरें काम केलें. मागीर पुतार वचोन उडी मारून तशें तेमी हाडलो. मागीर पुता उडी मारून तशें घेवन येयलें. आनी मागीर तेजे नंतर हाडलो बीन हाडलो आनी मागीर कितें करपा लागलें हें जालें. ती चेडवां आपोवपा न्ही म्हण सांगलें. चेडवां आपोवपा न्ही म्हण सांगला. तेणी अर्दार पावतरी म्हाका फोन केला त्या चेडवान. चेड्यान मागीर ताका फोन केलो खंय आनी म्हणपा लागलो आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो ताका. तेणी मागीर म्हाका फोन केला. म्हाका ब्लॉकाक घालून दवरलो त्या चेडवान. फोन केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें मम्मी हें सर्वेश म्हणपा लागलें जीव दिवपा गेला. जीव दिवपा गेला. तो कित्याक जीव दिवपा गेला आमकां खबर ना म्हूण सांगलें. हांव पोलीस स्टेशनार आयज म्हूण सांगलें ना. मागीर वाटे वयल्यान जशें पोलीस स्टेशनार गेलें आनी सायबा तिथं कोण पोलीस तेगे हातीन दिलें. तेणी तेजे कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें तुमच्या नांवान बापायच्या आनी तुज्या नांवान नोट बरयल्लो आसा तुमी रोखड्याची रोखडी येया तुमकां भितर उडयता म्हूण. आनी जेन्ना तेन्ना हाडलो मागीर चेड्याक म्हूण ना तेमकां हाडना ना तेमकां एरेस्ट केलें ना. कळ्ळें न्ही ना एरेस्ट केलें ना. मागीर हांवें सांगलें मागीर चेड्या थंयच्या बरे भशेन हाडलो कांयच जालें ना. बरे भशेन हाडलो आनी पेपरार तेमी आवट कितें केला श्रीस्थळचो एक भुरगो उडी मारलो पुला वयल्यान. नांव ना गांव ना अशें करून हें केलें. मागीर तेजे नंतर हय तेजे नंतर तितलें जातकीर आमी मागीर पणजे वच म्हणून सांगलें हॉस्पिटलान. थंय वच म्हणटरे आमी कितले वेळ म्हळ्यार थंय उरली 2 वरां उरली. ना ते चेडूं येयना ना तो बापूय येयना. मागीर चेडूं इतलें जालें म्हणलो दोगांय येयना. मागीर हांवें पोलिसांक विचारलें. सर म्हणलें आजून सुद्दां ती कित्याक येयना. मडगांव सान येवपाची काय काणकोण पैंगीण सान येवपा लेट जाता काय मडगांव सान येवपा लेट जाता काय म्हूण हिंगा म्हणलें ना तेणे. मागीर त्या चेडवान त्या पोलिसाक फोन केला. आपूण कोणाचे तें तूं खबर आसा आपूण सरपंचा चेडूं म्हूण सांगपा लागलो. सरपंचा म्हणटा कोण मेल्ल्या जीव गेलो कोण मेल्ल्या जिवान नांव ना कांयच ना. मागीर तेजे नंतर परत आमी हॉस्पिटलांतल्यान घर पावलीं. घर पावल्या पसून त्या पोलिसांनी एक त्या चेडवा घेवन बरोबर घेवन ताका तो पडोन बरो आसलो ताका आनी ताका दोगांक एक करून उलयल्लो. दोगांक एक करून उलयल्लो. मागीर हांवें मागीर सरा म्हणलें तुमी ताका दोगांक एक करून उलोवप न्ही आसलें
अशें म्हणलें. ना तो हॉस्पिटलाक व्हेल्लो न्ही, तो येयलो तेन्ना आमी उलयता आसले अशें म्हणपाक लागले. तेन्ना कित्याक त्या दिसा गेलो रोखडो घरा कडेन हाडलो म्हण ताका. तेन्ना तुमी उलोवप न्ही आसलें ते दोगांक एक करून. तो कितें म्हणून सांगता आसलो. ना तो उलयनासलो न्ही म्हणपाक लागले. तो उलयनासलो न्ही. हांवें ताका सांगलें तो सामको मन जावनासलो म्हणून ताका कांय उलोवपाक भंय दिसतालें म्हण ताका उलोवपाक. तरी पूण तेणी इतल्यार म्हणपाक लागलो सर म्हणपाक लागलो कितें ना तेणी जीव दिली न्ही, तेणी चेडवान मारलो तर ताका म्हणून PSI बांदलो तो सांगता. तेणी जीव दिली न्ही, तेणी ताका येवन मारला अशें म्हणपाक लागलें. तरी पूण गळफास घेतलो तेन्ना सुद्दां घरा कडेन एक पोलीस ना. कितली पोलिसां पयल्या गाडया पयलीं ना कोण येना. तेमी जाल्यार पयर तो सुसायड केल्लो तोच भुरगो आज गळफास घेतला. ना पोलीस आयली ना. जेन्ना हॉस्पिटलाक व्हेल्या पसून पोलीस ना. तेजे नंतर पोलीस आयला. तेजे नंतर भायर मातशें हेवटेन धांवपळ केला आनी तशा तशें गेला. ना तेजी कांयच न्याय ना, कांय ना. अरे मोडी सुद्दां दिली नासलें तेमी. मोडी दिवपाक गेले जाल्यार मोडे हाडूं वच जाल्यार तेन्ना हिंच्यान पोलिसान रजिस्टर करनासतना केस रजिस्टर करना आनी मोडे हाडपाक गेल्यात. खंयचें पुलीस स्टेशन आहे तुमकां लागता? काणकोण पोलीस स्टेशनाचेर हेका सुद्दां उडी मारले तेन्ना रजिस्टर केलें ना, गळपास गेले तेन्ना रजिस्टर केलें ना आनी मोडे हाडूं गेले तेन्ना मागीर रजिस्टर केलें ना. जेन्ना हॉस्पिटलाक वचून डॉक्टरा कडेन वचून येयला तेन्ना डॉक्टरान सांगलें आमी मोडी कशेंय दिवपा ना, कित्याक तुमी रजिस्टर करनासतना हें हाडलें म्हूण आमी दिवपा ना म्हूण. आनी कायद्यान ती बायल जाली म्हणटगीर त्या बायले हाड म्हूण इतलें जाल्या पसून तें चेडूं कशेंच येयलें ना. थंयच्यान डॉक्टरान हें करतले हिंग कंप्लेन करतले एडवोकेटा फुड्यान वचून येतले तेजे नंतर तेमी हें केलां. नाजाल्यार तेमकां आपोवन हाडलो मागीर पोलिसान. ते चेडवा आनी बापायक आपोवन हाडले. तेमगे सगळें गँग आयले आनी आमी 4 जाणां. आमचे वाटेन कोण ना म्हणलो. पूण म्हाका लागता चेडू आनी बापूय, म्हाका भायलो लोक लागना, चेडू आनी बापूय लागतालो. मागीर ते डॉक्टरान ताका तशें करून घर आमकां हिंगा धाडलेलो. पोलीस स्टेशनार 1 वर रावलो, 1.5 वर. नांव हें केलें ना, रजिस्टर केलें ना, भितर सुद्दां घेतलें ना. ना तुमी कितें आयले काय जाल्यार कांयच जालें ना. मागीर आमी एडवोकेटा फुड्यान वचून थंयच्यान ती तेणी हें करतले मागीर हिंगा येवं जाल्यार तेमी आहा सगळे जाण. तुमी आतां हिंगा येयले ऑल द वे टू पणजे, थिंगा कितें तुमकां पुलीस स्टेशना वयताना कशें तुमकां रिप्लाय करताले ते? सांग. पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेले जाल्यार आमकां तेमच्यान पयलीं सुसायड केलें तेणी. सुसायड केल्या नंतर आमी सकाळ फुडें परत गेले. आमकां आपयलें तेमी यो म्हणून सकाळी फुडें 8 यो म्हणून. 8 गेले तर म्हणपाक लागलो 8 बरोबर डॉक्टरा कडेन वचपाक जाय म्हणपाक लागलो. पुलीस सांगपाक लागलो आनी ती कॉपी फायल घेतली आनी गेले. आमकां कांय खबर ना. मडगांव आयले. मडगांव येतकीर डॉक्टरान सांगलें वाचलें. डॉक्टर म्हणपाक लागलो कंप्लेंट बरयलें ना म्हणटा तुमी. कंप्लेंट बरयलें ना आनी कंप्लेंट रजिस्टर केलें ना म्हणून पुलिसां विचारलें तेणी. पूण कंप्लेंट बरयलें ना जाल्यार येयलें काय म्हणटा. मागीर डॉक्टर म्हणपाक लागलो आपूण बॉडी दिना म्हण, केस रजिस्टर ना आनी तेगे ती बायल जाल्ली आसा, आपूण बॉडी दिना म्हणपाक लागलो. बॉडी हिंगाच आसून म्हाका सांगलें 4 दीस 8 दीस तुमकां दिनाका तर तुमगे सगळें फायनल करून येयात म्हणपाक लागलो. आनी बॉडी गेल्यार सगळें पोग जालें अशें म्हणपाक लागलो. मागीर आमी दुसऱ्या थंयच्यान मागीर डॉक्टरान सांगलें त्या पुलिसाक तूं वच आनी आत्तां केस रजिस्टर कर म्हणून. आनी तेजे बरोबर पुलिसा बरोबर आमी आयले जाल्यार थंयच्यान येता म्हणल्यार पुलिसान केलीच ना. कितें आमी थंय पॉयंट बेजारलो बसून आतां कितें करता रे म्हणून. मागीर हांवें सांगलें म्हणल्यार एडवोकेटा मार्फत केस बरोवया म्हणून सांगलें. एडवोकेटा कडेन गेले आमी. एडवोकेटा मार्फत PI जाल्यार PI कांय सांगना. PI दुसरेंच कितें सांगलें. आयज कितले दीस जाले तुमकां? आनी मागीर ते एक मनीस उडपा लागलो. तुमी खंय देवा गेल्ले खंय काय म्हणपाक लागलो. एक मनीस सांगला तेगे मनीस तेगे बापूय कांय उलयना. तेगे मनीस आसा ती उलयता. तेगे मनीस म्हणटा तुमी देवाक कित्याक गेले काय म्हणून. देवाक ते चेड्याक घेवन गेले काय म्हणून. कोणाक घेवन तेका कित्याक व्हेल्ले ना. तेगे बायल जाली काय म्हणून विचारलें. तेगे बायल जाली तेका व्हरपाक काय म्हणून. आमगे जाता आमचे व्हरपाक न्ही म्हणून मागीर वग्गी रावलो. बट तुमी आतां तेणी म्हटल्या पळय तशें ते सरपंचाचे चेडूं म्हणटा ते डेप्युटी सरपंच बापूय आनी हय खंयच्या पंचायतीन पैंगीण पंचायतीन. नांव कितें तेजें? सुनील पैंगीणकर. तेजें चेडूं हें? हय तेजें चेडूं मुर्गा. नांव बरें आसा कोंब्याचें. आनी हें कितें म्हणटा तें काजार जाल्यार काजार न्हू तेर म्हणल्यार काजार रजिस्ट्रेशन जालें डिसेंबराक जालें. डिसेंबर केन्ना? डिसेंबर एंडिंगाक जालें ह्याच वर्सा. सो 6 ह्या लास्ट डिसेंबर. सो तुमी हितून कंप्लेन केला डेप्युटी कलेक्टरा फुड्यान? बिकॉज इफ यू रिमेंबर
3 वर्सांचो पयले हें बाजा जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन रेजिस्टर करून जाता. इफ इट इज कलेक्टराक गेलो ना अजून आमी बिकॉज तुमी म्हणटा पुलीस आयकना तुमकां, हय. पुलिसान हें करूं ना. हय सो हॅव यू ऑल ट्रायड? हय आनी रजिस्टर जाले न्ही 8 दिसान बापूय तेगे जमीन मागला चेड्या नांवार करून आमकां बिल्डींग करपाक जाय. बापूय बिल्डर ते गेलो. एक हें आहा रूल की डेप्युटी आयदर गो बायल एक्सपायर जालो आनी विदीन 3 years ऑफ मॅरेज दॅट केस हॅज टू बी रिफर्ड टू डेप्युटी कलेक्टर आनी इन्वेस्टिगेशन तितूंतल्यान जावंकूच जाय तें. सो तुमी तें करता काय म्हणटा हें करना जाल्यार हें जायना जाल्यार मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा प्रॉब्लेम हें जाता एक्चुली पळोवपाक गेल्यार they are from a very poor background, they do not know law, they do not know anything. आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार असले लोक सगळे त्रासान पडटा. वॉट यू आर सेईंग इज एब्सोल्युटली रायट. 6 months or I think so it is 3 years. 3 वर्सां आसता. सो रिक्वेस्टिंग डेप्युटी कलेक्टर ऑल्सो फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर एरिया, फ्रॉम दॅट ज्युरिडिक्शन्स, इफ यू आर लिसनिंग टू इट, आय थिंक सो इफ द मिडिया इज रिचींग, मिडियाच्या बाबतींतल्यान तर पावता जाल्यार वॉट एवर एक्शन्स नीड टू बी टेकन फ्रॉम युअर डिपार्टमेंट, आय थिंक सो इट शूड बी टेकन. बिकॉज आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार तांकां कोणा कडल्यान सपोर्ट मेळना म्हणून ती आयज हांगासर बिकॉज दे आर सीईंग एवरी नाव एंड देन तुमच्याच मिडियाच्या चॅनलांच्या थ्रू एक्चुली तांकां दिश्टी पडटा की हांगा आजर माजर येयल्या उपरांत कोण तरी आमकां पळयता म्हणून. And I will once again thanks all the media who is covering right now, because see the distance how much they have to cover. 70 kilometers त्यांच्यानी येयला की तुमचेर विश्वास आहा म्हणून, तुमच्या मिडियाचेर विश्वास आहा म्हणून थंयसर तेका लागून ते हांगासर आयिल्ले आसात. आनी आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार हांगासरल्यान वॉयस तर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक पावता आनी तवडकराक पावता आनी डेप्युटी कलेक्टराक पावता जाल्यार तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन ह्या फॅमिलीक आपोवन हाडून तेंच्या हेल्प करपाची गरज आसा. ऑर अदरवायज वी आर गोइंग टू हेल्प देम इन वॉट एवर वे पॉसिबल. पूण एज अ ड्युटी एंड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्टेड एंड द ब्युरोक्रेट्स, दे हॅव टू परफॉर्म देअर ड्युटीज एज सून एज पॉसिबल. आनी तो नोट दिल्ले आसा पळय मागीर चेड्यान बरयल्ले ते नोट कोणाच्यान बरोवपा जाता म्हणपा लागलो आमकां. तो एक कोण तेमगे गांवचो. So the forensic, if that is the case, then this whole letter should be going to the forensic. Forensic लागून लेटर वयचे पडटले हांगासर आनी ही चॅक करा कोणी बरयला तें. दिस इज ऑल ओपन. बरोवपा जाता म्हणपा लागले पोलीस स्टेशनार. कोणी सांगला? तो अजीत पैंगीणकर. कोण तो? पुलीस न्ही तो असो रिपोर्टर तो तेमचे वाटेन तो ते चेडवा वाटेन ते कोणी बरोवपा जाता म्हणपा लागलो. आनी समज आमी जर मोदी केले न्ही जाल्यार आमी गळा काडलो म्हणटा का अशें म्हण सांगता. धमकी दिल्ली. सो साऊथ गोवा कलेक्टर जो आहा पळय ती लेडी कलेक्टर आसा आनी लेडी असलेल्या कारणान तेंचे एक्चुली आवयचे जे दूख आहा पळय ती तिका कळपाक जाय आनी तिने आपलो डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन आयच्या आयज दिवपाक जाय की ही गजाल जी चल्लेली आहा पळय, ही जाला पळय, हेजेर कित्याक बसून ना, हेजेर लास्ट पुलीस डिपार्टमेंट जे आहा पळय 46 days कित्याक इन्क्वायरी शूड बी सेट ऑन दीस पुलीस स्टेशन. Deputy collector have to completely interfere over there. First collector, because collector, as I say, that जेन्ना आवयचें दूख जें आहा पळय, भुरग्याचें दूख आवय समजपाक शकता आनी आवयचें दूख जें आहा पळय जे ब्युरोक्रेट्स आसा पळय ते बायल मनीस समजपाक शकता. आनी कलेक्टर जेन्ना बायल मनीस आसा अशें आयकल्ल्या प्रमाणे जाल्यार कलेक्टर जी आहा पळय डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय पडटलें की हे जो केस आहा पळय ती तिच्या टेबलाचेर येवपाक जाय आनी इमिजिएट इफेक्टाचेर हे जावपाक जाय. बिकॉज भुरगो परत हाडपाक शकना. बट शी इज क्रायींग एवरी डे. ती घरांनी वचून अन्न वचना पोटान दिच्या, सो आज इतलेंच सांगूंक सोदता ते आवयक सांगूंक सोदता जी बशिल्ली आहा थंयसर, कित्याक एक बायल मनशाक आपल्या भुरग्याचें दूख कळटा. सो डेप्युटी कलेक्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की हे केसीन इंटरफियर जावचें आनी बेगीच्या बेगीन हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा.